सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नावानं तुमका समेस्तांक स्वागत करता। आम्ही आयकोनचे उतार जावन आसा आता सर्ग आणि संसार रचल्या देवा बापाचे उतार जावन आसा। मोगाच्यानो या उतरांत जीव आसा। हे उतार हर एका मनशा कुळाक जायचे। हे उतार दोन दारीच्या तलवारी बरी। मनशाक परिवर्तन जायचे जाल्यार उतार मात्र परिवर्तन करता। कितले तुम्ही उतार ऐकतात कितले तुम्ही उतार ऐकतात तितले तुमचा बोवार्थ वाडटा। आणि उतार ऐकल्या उतारार सोलोवंक देवाचो पवित्रत्व तुमकां सहाय करता। हे उतार एका मनशाक भितरल्यान बदलिता, सुख दाखोवन दिता। उतार सुख दाखोवन दिता। आमी कितें सुख करता, हर एक मनीस सुख करता संवसारार। कोणी सुख करना तर कोणी ना, हर एक मनीस सुख करता। लेकिन सुख दाखोवन दिता पवित्रत्व। अळे ही सुख करताय तूं, ही सुख करताय, एशे सोला नाका तूं, एशे सोल एशे सोर म्हणून देवाचो पवित्रत्व कळीत करता। त्या बस तो मनशा कुळाक उतार जायचे। हे उतार सत म्हणताने स्वीकार करचे पहिले। हे पवित्र पुस्तकांत बरयले उतार स्वीकार करून हे सत उतार जावन आसा म्हणून हे देवातावन आयिल्ले उतार जावन आसा म्हणताने पयले पातयेचे काळजांत पातयेचे ते जाल्यार मात्र तुमच्या जिवितांत काय करता ते कार्यां करता, बदलावन हाडटा आणि सुटका दिता। हे उतार सुटका दिता। उतार आशीर्वाद हाडटा। त्या बस तो उतार मात्र आज मनशा कुळाक बचाव करून साध्या। खंयचे मनशान शिकयल्ले संप्रदाय, मनशान शिकयल्ले कायदे तुमकां बदलावन हाडूंक साध्य आसना। ह्या संवसारांत खाली एक इल्ल्या मट्टाक एक इल्ल्या मट्टाक सॅटिस्फायड हाडटीत जाल्यार दुसरें खलें करून मनशान शिकयल्लें कितें करूंक जायना कायदे। लेकिन देवाचे उतार मात्र एका मनशाक बदलयता। दुतार मात्र दुसरें खंयचें बदलूंक जायना। त्या बसत आमी मागणें करुया। मगळा बापा तुका हांवें काळजांत अर्घ दिता। देवा बापा तुज्या बागेंत पांय जाल्यार आयले आमी ह्या वेळार तुजी भुरगीं समया तुज्या उतार आयकूंक आयकते जाल्यात तूं ताच्या काळजांत उलय म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। तुज्या उतारांत जीव आसा न्हय समया, ते उतारांत समया बदलूंक साध्य आसा एक मनीस समया। त्या बस स्वताचे समया प्रज्ञानाका दी, स्वताचो गुट हांगा कळीत कर म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती करूं मागता समया। हर एकल्याचे मोती ओपन जावन म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। आत्मीक दोळे ओपन जावन समया, आत्मीक कान ओपन कर म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। ह्या कालार आमी जियेत येता समया देवाचे उतार हर एका मनशाक जायचे समया। आज लोक कश्टार आसा, बियार आसा, समस्यार आसा लोक समया। तेव्हा तुझे उतार मात्र सुटका दिता समया। कळले आस्त बदीक मनशाक सुटका दिना, भगार तुझे उतार मात्र सुटका दिता म्हणून कळीत कर म्हणून तुले प्रार्थना मागता समया। आयकल्ले उतार हे बी समया तांच्या काळजांत पडल्या टायमार सैतान सोर्ण काडण्याचे पवित्रत्म्या तूं तुजी मोर मार म्हणून तुजे प्रार्थना मागता। आमेन। आज देवाचे उतार आमी आयकोंक वता मातेचो शुभ संदेश 18 अध्यायांत 16 आमी ज्ञान करूया। ती देवाचे उतार अशें म्हणटा, कोणी म्हाका सतमनलेल्या या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जायत जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्याच्यो पेड बांदून ताका दर्याचे गुंडायेंत उडयल्यार सोड बरें। एका मनशाक सोडवून ताका जेजू तूं सोडवणदार म्हणून ताणें स्वीकार केल्ल्या टायमार ताका वाट चुकोवंक तो पळयता जाल्यार ताका पातकाक व्हरता जाल्यार परतें तो ताची गत बारी पाड जातली म्हूण हांगा बरयता। एक सोडवून एकल्याक मौन आसा, देवाच्या उतराक स्वीकार करूंक मौन आसा, सत उतर स्वीकार करूंक मौन आसा, ताका ताडे करतलो जायतो लोक आसात। ताडे करतलो जायतो लोक ताडे करता सत्याक ताणें येवन वचूं म्हणून। ते तो पटयेन जियेता, तो ताका शेरवला, तो आकाश शेरवला, तो आमचे धर्म सोडून गेला, ते सोडून गेला, हे सोडून गेला। तो बायबल वाचता पळय, तो बायबल पळय वाचता तो पळय खाली म्हज्या तोंडा म्हज्या कानांत हांवें आयकलां। एक विश्वासी बायबल वाचतना एक अविश्वासी येवन म्हणटा, पळय तो बायबल वाचता पळय, आयुश्य दुसरो कोणी धर्मान जियेल्लो, क्रिस्तांव कुटुंबान जियेल्लो म्हणटा, पळय तो बायबल वाचता पळय आसता। म्हज्या कानांत हांवें आयकलां।
पळे अविश्वासी कोणाक म्हणचे हे सत उतार पात्यनातल्या अविश्वासी म्हणचे आड करचे ताका मुस्करे करचे ताका थाडे करचे भुंगल्लो म्हण विचारचे स्वत उतार वाचूंक सोडचे ना सत्यान जिवंक सोडचे ना कितलो लोक हा संवसारार कितलो लोक ह्या रितीर आसा हे कित्याक धर्मांत ताका बांदून घाला ताची मोत बांदून घाला धर्म ताका भितर बांदून घालना ते धर्माचे कायदे शिकयल्या ताका एका मनशाक कायदे सुटका दिना देवाचे उतार माता सुटका दिता कायदे बिलकुल सुटका ते आचार विचार ते संप्रदाय तो संप्रदाय वो संप्रदाय बिलकुल सुटका दिना ते पेस्त हे पेस्त तेशें करून दो येशें करून दो नो ते मनशा सुटका दिना बिलकुल सुटका दिना जेजू मात्र सुटका दिता जेजूच्या भगवंत रोगत मात्र तुका सुटका दिता तेशें संप्रदायान सुटका दिले मस्त संप्रदाय जेजू आले टायमार खरी येताले जेजूक ते आपण नाका या आपण नाका ते करना खरी येताले आज ते पेस्त करया आज हें करया आज आंगण घालया तें घालया जेजूक म्हण येतले आंगण घालया तुम्ही आंगण घाला म्हाका मन वता बरी जाता सोडून मेळटा तुमकां तुम्ही आंगण घालूं आसा सोडून मेळटा जेजूक म्हण येताले जेजू म्हणो ना जेजू म्हणटा हांव तूं वाट जावन आसा हांव तूं सत जावन आसा हांव तूं जिवीत जावन आसा म्हजे शिवाय बापाक लागीं कोणाक वचोंक जावचें ना कोणाक जावचें ना वचोंक बापा लागीं आज काले जे मोगाच्या भावानी भयणीनो आज मोगा आमकां काले जे आमकां सोडून जायचे कोणा सोडून जाय क्रिस्तांव लोकांक सोडून जायचे आज आमकां सोडून जायचे आमकां सोडून जायचे आज सोडून जायचे काले हे सत उतार सत म्हणणार ताणें पातयेचे त्या जाल्यार मात्र ताका सोडून जाता ना खंयच्या संप्रदायार सोडून जायना ना हांगा पयत पुस्तक म्हणटा खंयच्या संप्रदायान सोडून जायना हे कडेन तुका सोडून जाल्यार खंयच्या सैतानाक ती काडूंक जायना कोणाक ती काडूंक जायना कित्याक देवान तुजेर मोरो मारता पवित्रत्वाची मोर मारता कित्याक जेजूच्या बागेवंत रक्ताक तूं पातयेलाय त्या कुर्सार कितें जालां गे तूं पातयेलाय पातयेचें जाल्यार खाली धर्मांत रावल्या पातयोंक जायना ताका हे पयत समजून येजे समजून आयिल्ल्या शिवाय ताका ही समजून काणयेचें ताणें वाट म्हळ्यार कालें सत म्हळ्यार कालें जिवीत म्हळ्यार कालें हें ताणें समजून काडूंक आसा जब तक ते समजून ताका येना ताका सोडोवण्याच्या वाट्यार ना म्हणून व्हरतो समयाक ताणें सोडून दार म्हणून स्विकार करूं ना भितर काडूंक ना ताका सोडोवन जावना सोडोवच्या वाटेर ना तो पवित्रत्व म्हळ्यार खालें ताणें समजून काडूंक पवित्रत्वाचो अनुभव आगी ताका न्ही भायर ताणून तूं सांगचें खाली बाप पूत पवित्रत्व म्हणून अनुभव जायचे म्हणून देव आशेत येता ताका देव कालें आशेता आज एक दीस जेजू म्हणटा जे कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो केन्नाच मरचो ना तो हांव ताका मरत जाल्यार जिवंत उठयतलो ते जाल्यार ती हालो लोक अजाप जाता काले उलयता खाली उलयता अच्छा मांस आमकां दिता गे अच्छा रगत आमकां पिवन दिता गे लोक पुरो सोडून वता जेजू मुखार म्हणटा हांवें तो उलयल्ली उतरां ती आत्मीक जावन आसात आत्मीक संगती जावन आसात आज आमी उतार वाचता हे आत्मीक संगती जावन आसात मनशाक स्वाभाविक रितीन समजूंक बारीक कश्ट लोकांक बारीक कश्ट लेकिन आत्मीक रितीन आमी समजून काडचें पडटा आज उतार खंय जायचे आमच्या आत्म्याक उतार जायचे आमी कोण जावन आसा आमी निजाकी आत्मा जावन आसा आमकां प्राण आसा आमकां कूड आसा कुडींत आमी जियेतात आसा कूड परमनंट न्ही आत्मा परमनंट जावन आसा आत्म्याक मरण ना बिलकुल ना आत्म्याक मरण ताणें खंय म्हण एका जाग्यार आसाचे मेल्ल्या उपरांत एखाद्या सर्गेर आसाचे एखाद्या एमकण आसाचे ताणें मेल्ल्या उपरांत लेकिन
आता तू कूड येत असताना तुम्ही निर्धार काढू कसा कूड सोडल्यापर्यंत नाही त्यावेळेस जेजू म्हणता सगळं संसार तुवें जोडलो म्हण चिंतया तुझा आत्मा नाश जाल्यार काय प्रयोजन तुझा आत्मा नाश जालो म्हण चिंतया काय प्रयोजन सगळं संसार जोडलाय तुवें आस्त बुद्धी केला पुरा केला हरी एक केला मान मेळ्ळा मर्याद मेळ्ळा स्थान आसा हरी एक आसा लेकिन तू तुझो आत्मा नाश जालो न्ही कितें प्रयोजन काय म्हणे प्रयोजन आगे आज आत्म्याचे विशयांत कितल्या जाणांक समजणी ना आमी खंय वता म्हण गुंथना ही समजणी आयल्या मेल्ले पर्यंत कुडले सर्गराजा वता म्हणून सर्गराजा वच जाल्यार थोडी पॅटर्न आहात हांगा पयस पुस्तकांत आसात ती आमी समजून काडूंक आसा पयस पुस्तकांत पहिले सोडवून जायचे ताका सोडवून क्रिस्त दोरी मात्र तुझ्या क्रिस्ताच्या रक्तांत तुझी पातकां धुवन नितळ जाल्यात गे मेन इम्पॉर्टंट तू परत्यान जल्माला गे परत्यान तू जल्माला गे म्हणून मेन ती समजणी मनशाक हेजे तुरुली सांगता सतत सांगता तुवें परत्यान जल्माला शिवाय सर्गराजा वचोंक जायना खंडीत ती जायना त्या मनशाक जायना परत्यान जल्माल्या उपरांत ताका जिवंक आसा मागीर जेजू शिकयता जिवंक 4 गॉस्पलांत शिकयता कसो तुवें मोग करचे कशें जियेचे कशें समाधानान जियेचे कशें कालतेपणान जियेचे कशें सस्ती गायचे कसो दया दाखयचे तुवें कशें तुवें काकूळ दाखयचे हें पुरो पयत पुस्तकांत आसा पुरो बरोवन घाला पयलें तुवें देवाचो भुरगो जायचे हांव जल्मलो म्हणटा एक मनीस जल्मलो म्हणटा भुरगो जायना तो देवाचो भुरगो न्ही देवाचें उतर म्हणटा न्ही तो देवाचो भुरगो न्ही तो देवसाराचो भुरगो केदां तूं परत्यान जल्मताय तूं देवाचो भुरगो जाताय तूं देवाचो भुरगो तुका अब्बा बापा म्हण आपयत तुमचो देव म्हणटा तुमचो बाप म्हणटा जेजू जेजू सासऱ्यांक परिजो सासऱ्यांक ती आली येवद्या म्हणटा तुमी ताका देव म्हण आपयतात हांव म्हजो बाप म्हण आपयता कित्याक तो कोण जेजू कोण आसा जिवान देवाचो पूत जावन आसा आज जेजू कोण कोण स्वीकार केल्यात की ती देव दिवान देवाची भुरगीं जावन आसात आमी बाप म्हणचे ताका आमच्या बापाक तो आमचो बाप जावन आसा बापा म्हणून आपोवची आमकां बागताने केला हर एकल्याक न्ही हर एकले देव म्हणटात लेकिन ताचे भुरगीं एका बापायक केले पप्पा बापा डॅडी म्हण आपयतात एक दुसऱ्याक वचून डॅडी म्हण आपयल्यार मोसो जायना गे मुसर जाता पहिले ताणें वळखून काडचे म्हजो डॅडी कोण जावन आसा म्हजो आत्मीक डॅडी कोण जावन आसा ताणें पयले समजून काडगा ती समजण येची जाल्यार तुका कालच्या पयत पुस्तकाचे 7 उतार हे पातयेचे ते जाल्यार मात तुका समजण येता ना जाल्यार समजण येना देवाचे पवित्र म्हाका कळीत कर म्हणून सांगल्यार मात्र खंडीत तुवें मागल्यार तो तुका सहाय करता त्या बसत आमी कूड सोडच्या पयले आमकां सोडवण जावंक आसा हांगा देवाचे उतर म्हणटा गोमट्याक बांदून ताका दर्याक उडय म्हणटा कोणाक ताडे करतल्यांक सोडवण येवंक ताडे करतल्यांक ताका दर्यांत उडय म्हणटा दर्यांत घाल ताका म्हणटा दर्यांत घाल परत म्हणटा ती पत्काक कारण जातल्या संसाराक हा खटा म्हणटा पत्का विशयांत उलयता हा खटा म्हणटा पत्का विशयांत उलयता पताक कशें जावचें पताक पयले आलोचन येवचें कशी आलोचना येवची आमी चिंता आमकां आलोचना येता आमकां ती आलोचना येयली ही आलोचना येयली म्हणटा सडो जणो बॅड आलोचनेंत येता हर एका लोकाकी बरी आलोचना बारी उणें बरी खुशी येता बरी आलोचना तुवें चोड पयस पुस्तक वाचून समयाचें मेडिटेशन केल्यार उतार आनी वाचून मागण्यान रावल्यार तुका चोड खोटी आलोचना येना नाजाल्यार तुका खोटी आलोचना येता खोटी आलोचना म्हळ्यार अर्थ घाले संवसारान आत्मीक संवसारांत उलोवचें तुजे कडेन उलोवचें पयले ताणें उलोवचें आलोचना येवची पयले आलोचना पत्काची आलोचना घालता पत्काची आलोचना घाल करता तुका दीस रात तो आलोचना आलोचना आसता घाल मागीर ताका पत्काक घालता एकत्ताने तो पत्काक घालना आदाम आनी युवा आली तांकां एकत्ताने पत्काक घालूं ना ती सदांय वताली त्या रुखा लागीं रुखाक पळय तरी सदांय पळय तरी पळया तुमी कोली वस्तू घरान जावन तुमी काम करता हे आपूण नाका हे करनाका म्हळ्यार सोड करचें जेव सरफळ म्हणटा कितें म्हणे आसा तूं कितें म्हणे आसा तूं पुता ही वस्तू कांय नाका म्हळ्यार तो कशें म्हणे करूंक येता आतां काम करचे जाग्यार
एक वस्त ही ताका दिवंक ना ही ताणें कळूंक ना ही दुसऱ्यांक मात्र म्हळ्यार तो कशें करून सोर घेता कली सवय ती आदामान जावन आयिल्ली सवय हे फळ खायनाका म्हणलें ती सदां वचून पळयताली की पळयले दोळ्यांत पळयले तिका आशा काळजांत आयली तिका आशा आयली मागीर आलोचना सुरू जाली तिका व्हडलें जेवसर उलोवंक सुरू जालो हाडे कितें बरें फळ जावन आसा कित्याक हे फळ खायना तूं कित्याक खायनाय ना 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 तिणें सतत सांगलें देवान म्हणा खायना जो म्हणून देवान खायना जो म्हणा हें फळ तिणें आली गदल सत सांगली हो ते शेंगे हो देव म्हळ्यार तूं हें फळ केल्ले दिसा तूं देवा बरीच जाताय त्या पासून तुका खायना का म्हणा पळय देवाक आनी हांकां काले गेले भेदभाव करून गेलो सैतानान ती ऑलरेडी देवा सारकी आसात देवा सारकेंत आहात ती आतां जेवसरान काले गेले भेदभाव केलो देवार डावट येवचे बरी केले देवाराला भोवर्थ चुकेलो ताणें फस्ट हो ते शेंगी हो ते शेले खायया म्हूण तिका मन जालें एकच दिसा जाल्ले न्ही मस्त टायम लागता ताका आमी समा मेडिटेशन करचें तें तिसरें जेनिसीत आमी ते मेडिटेशन केल्यार आमकां कळटा आमकां तें उतार कान जालां तें म्हणून मागीर तिणें तें केलें म्हूण सांगता पयलीं तिणें आमी मरता त्या दीस केलें म्हण ना तुमी देवा सारके जातात म्हणटा देवाची तर फोटी म्हूण चिंतलें तिणें सैतानाची तर सत म्हूण तिणें काण गेलें आनी केलें खाताना आदाम तिनता आलो म्हूण देवाची उतर सांगता पळयत येता आलो तिका पळयत येता आलो देवान म्हणा मरता म्हणून मरो ना ती हो देव पटी दिसलो देवार पटी भरली आमचेर हो हो मरो ना ती थाणें तिणें ताका दिलें थाणें केलें तोय मरो ना 900 वर्सां तो जियेलो खंय कुडींत 900 वर्सां समथींग जियेलो तो मरो ना देवाची तर पटी जेवसर सत म्हण काण गेलें तांणी जेवसर कशें करता म्हळ्यार मनशाक पातकांत घालता देवातावन पयसो करता पाताक मनशाक देवातावन पयसो करता कशें पळय ताणें देवातावन सप्रेशन केलें ती देवातावन सप्रेशन जाली देवाचो आत्मतावन सप्रेशन देवाचे संबंध ताचे तेणें दोन केले म्हूण देवाचे तर सांगता ते संबंध जोडच्या खातीर सोमी आयिल्लो संवसारार परतेचा संबंध जोडून दिजे मनशाक हर एक मनीस जल्मतना पातकान जल्मता पाता करते ताचा स्वभाव बळ्या पातकाचे स्वभाव आसता कित्याक आत्म्यान सोमिना आत्म्यान ताचे गुण कळयता जेवसराचे गुण आसात परत्यान कितें मनशान खाण काणे लागे इडन गार्डनांत ते परते जुजू मारिफात सेकंड आदाम म्हणटात ताच्या मार्फत ताणें कुस्सार ताचे रगत दिवन ताणें ते परते घेतलें फाटीं घेतलें परते ताणें फाटीं घेतलें तें कोण कोण जेजूक सोडवणदार म्हूण स्वीकार करतात हांव पातकी जावन आसा म्हाका सोडवण जाय जेजूक स्वीकार करतात हे रगत फात येतात ताका सोडवण जाता जेजूक आमी भितर दवरचे भायर दवरून तो जेजू भायर ना जेजू आत्मा जावन आसा जेजू पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या परंत आत्मा तो आत्मा जावन आसा आत्मीक कुडींत आसा तो आत्मा जावन आसा आमी आपेतना सोम्या म्हाका तूं जायजे तूं म्हजो सोडवणदार सोम्या तुवें आपेजे हे सत फातयेजे आनी आपेजे तूं आपे काढता फात येताना तुका सोडवण जाता तोंडांत उसारतना काढता तूं फात येताना तुका तूं फात येताना तुका फात येताना तुका सोडवण जाता तोंडांत उसारतना तुका सोडवण जाता मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आज कोण जायचे तुमकां सोमी जेजू जायचे तुमच्या जिवितांत जेजू जायचे एकलो जेजू तुजे भितर नासल्यार आमी निर्भागी जावन आसा हांगा देवाची उतर काल म्हणटा हांगा मुखार खाले म्हणटा देवाची उतर काल म्हणटा हाय खटा तोसले सांगती घोडतलो घोडतलोच पूण ज्या मनशा वरवीं तो घडतले त्या मनशाक हा काटा म्हणटा हा काटा म्हणटा दुसऱ्या बायबलांत उज्या विशयान ती बरयलां तेत पेशेजे उज्या विशयान ती बरयलां उजो विशयांत बरयलां ती हांगा कन्नड बायबलांत अशें सांगता तुमकां सांगता हांव अशें बरयलां तेंत उतार हांगा
आ कट्टा म्हणटा हंगा कन्नड बೈಬಲ್ ಅಂತ ಏಷ ಬರೆತಾ ಹಂಗ ಬಂಟ ಅಗ್ನಿ ನರಕ ಮಂಟದಿ ಅಗ್ನಿ ನರಕ ಹಂಗ ಅಗ್ನಿ ನರಕದಲ್ಲಿ ಹಾಕಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದು ನಿಂತ अग्नी नरका म्हळ्यार गुज्जो जावन आसा यमकोण जावन आसा यमकोण आसा म्हणून जेजू सांगता येता त्या कोणेय एका मनशानी यमकोणा वचून नजो म्हणली ती देवाची आशा जावन आसा कोणेय वचून नजो त्या बस आमी कुडींत आसतना आमी सोडून जोडीचे म्हणून देव आशेत येता आज सोम्याक आमी भायर पळोवचें नाका खंयच्या स्टॅच्यून पळोवचें नाका आमी खंयच्या मूर्तीन पळोवचें नाका संस्थेच्या संप्रदायान पळोवचें नाका आमकां खंयचे संप्रदाय खंयचे आंगण खंयचे आमकां सुटका दिना आमकां दिवंक जायना सोडून मेळोंक जायना खंयचो जागो आमी भगवन जाग्यार धांवता सोडून दिना ती सोडून ना खंयच्या जाग्यार सोडून ना सोडवून सोमी जेजू दिवंक शकता आज मनशाक खालें जायचे आज मनशाक सोडवून जायचे जेजू मात्र वाट जावन आसा ताका जेजू म्हणटा हांव बागील जावन आसा सर्गराजाचें बागील जावन आसा हांव पातक्या खातीर ह्या संवसारांत राविल्लो भाग्यवंता खातीर येवना वय संवसारांत सगळे पातकीच जावन आसात जाल्यार हांव पातकी म्हणून वोट करून सोम्या लागीं येवंक आसा आमी देवाचें उतर काले म्हणटा अबस्तर करत देवान मनशाक सोदिशें केलां देवा बापाक सोदिशें केलां देवाचें उतर अनेक कडेन काले म्हणटा तो सोदून आयला मनशाक पातकी मनशाक सोदून आयला एक पातकी मनीस फाता करून जिणी बदलत जाल्यार मोन बदलीत जाल्यार ताचें मोन बदलून सोम्या ती परतत जाल्यार ताका संतोष जाता देव बापाक संतोष जाता तो काले आशेता आज मोन बदलून देवा लागीं परतचें म्हण आशेता तो आमी सोम्या लागीं परतचे सोम्या लागीं परतोंक आसा त्या बसून कोण जायचे सोमी जायचे सोमी जाय जाल्यार खाल जायचे तुवें पयत पुस्तके सत म्हणून पातयेचे सत हे सत गजल जावन आसा सोमी सत सांगला आमकां ही सत आमी पातयेचे आनी ते आमकां सत सुटका दिवचें ना ते सत आतां कितें आमकां शिकयलां गे ल्हान जावन शिकयलां गे तें खाली संवसारांत जिवंक शिकयता आमकां तितलेंच संवसाराचें मॅटेरियल म्हणटा ताका मॅटेरियल वर्ल्ड तांकां जिवंक शिकयता लेकीन पयत पुस्तक आमकां सस्ताचें जिवीत व्हरपाक येता आनी ह्या संवसारांत ती आमकां जिवंक परते देवाचें उतर ती म्हणटा पयले सदां तुमी देवाच्या राजा खातीर निती खातीर तुमी आशा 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 बघा मागीर सगळें तुमकां मेळटलें म्हण देवाचें उतर सांगता हर एक तुमकां फॉलो जातलें म्हण सांगता आज समाधान खंय आसा समेतान जेजू लागीं आसा संतोष खंय आसा जेजू थंय आसा भलायकी खंय आसा जेजू थंय आसा ग्रेस्त काय खंय आसा जेजू थंय आसा जेजून दिल्ल्या ग्रेस काय तूं स्विकार करशी जाल्यार तांतूं समाधान आसा तांतूं भलायकी आसा तांतूं तुका संतोष आसा ती सोडून दुसरी ग्रेस काय तूं स्विकार करशी जाल्यार तांतूं समाधान ना संतोष ना भलायकी ना कितलो लोकांडे दुडू आसा लेकीन ताका खावंक जायना कित्याक डायबिटीस नाना तराची पिडा ताका आसा कित्याक ताका खावंक जायना समेतान आयिल्ले बेसांव न्ही ते समेतान आयिल्ले बेसांव न्ही ते सोम्यान तुका बेसांव गेल्यार तें बेसांव तुका बरी भलायकी मोती समाधान तुका तुका शांती तुका उल्हास भलायकी हर एक दिता आज काल्यान देवाच्या बेसांव आमकां जायचे देवाचें बेसांव आमकां सारकी आमकां जाणवाय जायचे आमी देवा कडेन सारकी जाणवाय मागया आत्मीक जाणवाय मागाचे आमी वय मोगाचे न्हू मनीस देव नासतना जिवंक जाता मनशाक कशें तो पातका सांगाता एक जाता आनी पातका सांगाता जिवंक जाता ताका एका मनशाक देव नासतना जिवंक जाता कितें कशें तो पातकांत तो बुडोन आसता पातकांत संतोष पावता ताका कुडीन सतत पावता तो जिवंक जाता लेकीन उडास तोरा देवाक मनीस नासतना जिवंक जायना ताका मनीस जायचे त्या पासून तो सोदून आयिल्लो मनशा सांगाता जिवंक तो आशेता देवाचे राज हाडून आयिल्लो तो देवाचे राज ह्या संवसारांत बांदिचे म्हण तो आशेता तुझे राज येवन मागण्यान शिकयलां ताणें सर्गींचे राज हांगा येवन म्हण तो मागण्यान शिकयलां सर्गींची खुशी कशी आसा ती हांगा जावन म्हण मागण्यान शिकयलां आमकां काय शिकयलां सर्गींचे राज बांदूंक आयिल्लो तुमी सर्गींचे राज तुजे ती म्हजे ती आसा जे सर्गींच्या राजान काले आसा समाधान आसा संतोष आसा गलिबिली ना ती ह्या राजांत सगळें आसा
त्या बसून मोगाच्या नो आज आम्ही जियेता ह्या कालार सोम्या कितें कितें उले लागी ते आता घट्ट येता संवसारार तुम्ही तुमच्या दोळ्यांत पळयत येतात घट्ट येता आज कायलें जायचें आमकां क्रिस्त जायचे जेजू क्रिस्त जायचे सोमी म्हजे भितर आसा गे सोमेच्या वटान चलता गे तुमकां तुम्ही परीक्षा करा त्या मात्र तुमकां जिवंक जातलें संकट कश्ट संवसार येवंक आसात जेजू म्हणटा हांवें जैत वलां तुम्ही जैत वरचे म्हणटा हांवें जैत वला वडे जैत तुमकां सहाय करता म्हणटा हांव सोमी तुमकां केन्ना सोडून घालचना तो तुमकां पाकाट्या बांदा दवरा पाकाट्या बांदा दवरता पाकाट्या बरो दवरून तुमकां प्रोटेक्शन दिता तो कितली प्रॉमिस आहात देवाची प्रॉमिस आहात पयत पुस्तकांत ती काण आमी मागण्या करतना तो मागण्या आमच्या आयकता तो देवाच्या भुरग्यांच्या मात्र मागण्या आयकता एका पातक्याच्या मागण्या तो आयकना पातक्याक तो अपंग येयलो म्हणजे ती गुवा म्हणून केदां आमी गुवन जेजूक स्विकार करता गे तेदां आमी देवाचे भुरग्यां जाता आमचे तो मागणे तुमच्या मागण्या आयकता तो एका पातक्याच्या मागण्या आयकना तुमी त्या बसून तो देवाच्या भुरग्यांचे मागणे जायचे आज कितें सिच्युएशन आसा भायर आमचे मागणे देवा करचे आमी मागण्यांत बसतना खंडीत मागणे म्हळ्यार देवाडे उलोवचे आमी आमचो आत्मा आनी देवाचो आत्मा एक जावचो आनी सोम्याले गे उलोवचें तेदां मात्र ते मागणे देवाक आयकता खंडीत तुमकां अर्थ जाले म्हण हांव पातयेता उतर खंडीत ह्या उतरा दरी सोमी तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मागणें करुया आमी मोगाळा बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दिता ह्या वळीकडे खातीर सोम्या तुजी मोगाची भुरगीं तुजे उतार आयकल्यात सोम्या आमी सारक्या वाटेर आसांगी सारक्या वाटेर नांगी म्हणले समजणी दी आत्मीक समजणी दी म्हण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून हांव मागतां हरी एकले तुवें मोती ओपन केल्ल्या खातीर अर्घ दिता आत्मीक दोळे ओपन केल्ल्या खातीर अर्घ दिता हरी एके सांकळे जेवसरान गेल्ले हरी एके सांकळे तुज्या नांवान ते तुटोवन पडोवन सोम्या येत घडयेर ही भुरगीं फ्री जावन म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून हांव मागतां सोम्या जेजू देवाच्या पवित्र हांकां तूं सहाय कर म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागतां तुजी सहाय जेजे सारक्या वाटेर चलोवंक तुज्या मेटान चलोवंक सोम्याच्या मेटान चलोवंक सहाय कर म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागतां बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जेच्या नांवान आमेन.